In a significant step towards infrastructure development, key projects including installation of pavers, hot mixing of roads, and the proposed Baina garden were highlighted during an inauguration ceremony at Baina today. Vasco MLA Krishna Salkar and MMC Chairperson Girish Borkar and Councillor Deepak Naik presided over the event, emphasizing the positive impact of this initiative on the quality of life for the residents. The Baina Garden project awaits approval for the Naval No Objection Certificate, marking the next phase of the development for the area. हांगा जे कामात गॅरेजी कडेन उदक भरताले ताज्या खातीर आमी थोडे वर्क्स प्रपोज केले ते थंय चालू आसा आनी अशें करून एकंदरीत पूर्ण बायणा भाग पासून आमी आज विकसीत कसो करपाक सोदता आनी थोड्याच दिसांनी बायणाचें गार्डन जे 30-40 वर्सां तशेंच खंडीत आशिल्लें ताजी आज फक्त एका NOC खातीर आमी रावल्या. नेवल NOC कडेन हांव काल उलयला ताणें सांगलें डिसेंबर 15 तारीख पूण तुमकां NOC दिता म्हणून. सो म्हाका दिसता जानेवारी नवें वर्स बायणा कारा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसतलें आनी खूब उदरगत ह्या वास्को शहरान जातली. म्हणजे ते डेव्हलपमेंट लोकांक दिसता तशें जाल्लेलें आहा तेच्या भायर दिसना पळय तशें आहा दिसता तशें म्हणजे जे प्रोजेक्ट अपकमिंग प्रोजेक्ट येता पळय त्या विज्युअल आहा ते दिश्टी पडटा. जशें तुमी फीश मार्केट ऑलमोस्ट कंप्लीट फायनल स्टेजीर आसा. आतां हे जे आमची म्युनिसिपल बिल्डींग जी आहा ती ऑलमोस्ट कंप्लीट फक्त इनॉग्रेशनाक उरलेली आसा. म्हाज्या वॉर्डान स्वताच्या वॉर्डान ताका एक पॉवर हावस बिल्डींग येता ती 7 फ्लोराची बिल्डींग येता. ऑलमोस्ट काम चालू आहा तुमी पळयता आसतलें. त्याच्या आपण आता गार्डन आता स्टार्ट जातलें फक्त ते नेवल NOC लागून उरलेलें आहा. म्हणजे इतले प्रोजेक्ट इतलेच न्हू जाल्यार ते बायना फीश मार्केट आमकां खबर आहा बायना फीश मार्केट हे सगळ्यांक गरजेचें आसा आनी थंयसर बॅड कंडिशन आसा. ते सुद्दां म्हाका आमदारान प्रॉमीस केल्लेलें आसा की ते येता ते काळान आमी ते सुद्दां एस्टिमेट काडपाक लायला ते सुद्दां आमी करतले. म्हणजे म्हाज्या वॉर्डान किंवा बायणा ह्या वाठारांत काम एकदम बरें जालें हें दिसता तशें. जितली कामां वास्कोन जावपाच्या त्याच्या अर्दी कामां ह्या बायणा वास्तेन जावपाची आनी तुमकां कालूच हांवें सांगलें बायणा हो फुडलो मिनी वास्को सिटी जावपाची आहा. त्याचे खरें श्रेय वयता आमच्या आमदारा बाबलाजी साळकारान. त्यांनी खूबच सिरियस घेतला बाबा आनी जी 2 वर्सां जे करता आनी तुमी बाकीची पयलींची वर्सां पयलीं ह्या 2 वर्सांत खूबच बदल जाल्लो आसा. आमी सगळे एकत्र आसा 25 कावन्सिलर एकत्र 3 आमदार एकत्र म्हणून ही सगळी कामां घडटा अशेंच तांकां देवाचो आशिर्वाद आसूनी